Psalm chapter 124 verse 8. सरस्पराच्या नावी आमचो आदार, ताणे रचला सर्ग आनी संसार. Psalm chapter 121 verse 2. सरस्परातावन येता म्हजो आदार, ताणे रचला सर्ग आनी संसार. 1 King chapter 17 verse 6 and 7. कावळे एलियाक सकाळी आनी सांजे उंडो आनी मांस हाडून दिताले आनी तो वळांतले उदक पियेतलो. थोड्या काळा उपरांत न्हंयतले उदक सुकले, कित्याक प्रतवे पावस पडोंक नातलो. तेन्ना सरस्परान एलियाक म्हळें, ऊठ आनी सिदोनाच्या जारेफताक वच आनी थंय राव. हांव थंयच्या एका विधवीक तुका जेवण दिवंक सांगता. Psalm chapter 115 verse 15. सर्ग आनी संसार रचतलो सरस्पोर तुमचेर आशीर्वाद घालूं. Psalm chapter 72 verse 12. कित्याक तुका उलो मारतल्या गरीबाक, दुर्बळ्याक आनी आदार नातलेल्यांक सरस्पोर पावतलो. Psalm chapter 63 verse 7. कित्याक तूं जावन असलोय सदांच म्हजो आदार, तुज्या पाकाट्याच्या सावळेंत हांव उल्हासता. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Psalm chapter 2 verse 8. मुझे लगी माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता, पृथ्वी शेकार्शेक तुज्या अधीन करता. Lamentation chapter 3 verse 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं मुझे लगी आयलोय, तुवें म्हळें भियेनाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, मुझे नांव तो वळखाता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9 verse 10. तुझे नांव वळखाता ती तुजेर विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सरस्पोर सांडून घालिनाय. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुजे सवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर.